केंद्रीय शेतकी मंत्री शिवराज चव्हाणाचो गोयच्या स्वयंपूर्ण मित्र शेतकऱ्यांकडे 31 ऑगस्टाक व्हर्च्युअल संवाद गोयभर 213 सुवातांनी लाईव्ह स्ट्रीमिंग। दिवचले कुडचिरे येता कन्स्ट्रक्शन डेब्रिज प्रोसेसिंग प्लांट कोयराविलाचो न्ही मयेच्या आमदारान केले स्पष्ट। लोकांचो खंय गैरसमज सर्वे चलतना कुडचिऱ्या तणाव। साउंड पोल्यूशन कागाळ आयल्यार प्रदूषण नियंत्रण महामंडळान पुलिसांक कळोवचे अर्धवरात पुलीस एक्शन ना जाल्यार एसडीपीओ आसा सरकाराची हायकोर्टात जाप। उटंगरान लुकसाण जाल्ल्या शेता भाटकारांक चौथी आदी भरपाय मुख्यमंत्री म्हणटा कृषी कार्ड आशिल्ल्यांक नाशिल्ल्यांकूय लुकसाण भरपाय। गोयच्यो मुळाव्यो सरकारी शाळा बंद पडच्यो न्ही म्हूण सरकाराचे यत्न। मुख्यमंत्री म्हणटा 4 भुरगीं आशिल्ल्यो शाळा चालू 10 वर्सांत 135 बंद। नवे पर्यावरण दाखले दिवन फुडल्या 3 ते 4 महिन्यां भितर रेवेचो प्रश्न चडीक लायतले सरकाराची हायकोर्टात जाप। रेंव काडूंक मान्यतायेक कामुर्लेचे रेंवकार कोर्टात। दर्या प्रदूषणाचेर नियंत्रणाक कोस्ट गार्डाक पोल्यूशन कंट्रोल वेसल 2500 कोटींचे वेसल बांधपी गोवा शिपयार्ड रक्षा राज्य मंत्र्याचे हस्तुकी लॉन्चिंग। गोंयांत ईएसआय हॉस्पिटला विशीं वेव्हाराची देखरेख दवरूंक प्रशासक नेमतले। श्रम मंत्री बाबूय सांगता मुळगांवांत नवे पूर्णवेळ ईएसआय हॉस्पिटल उबारपाचो प्लान। भोमा मेस्त वाड्यार भोमा मोटार आनी 2 व्हिलरीचो अपघात। स्पिडी वेले मोटारीचो 2 व्हिलरीक धक्को जोडपे जखमी हॉस्पिटलात। होणजून पिटबुल कुत्र्याच्या 7 वर्षाच्या भुरग्याचेर हल्ल्या उपरांत पेड्डेच्या अब्दुल कादर ख्वाजाचेर सुन्याक बानी नासतना दवरिल्ले खातीर एफआयआर रजिस्टर। जीएमसीत उपचार सुरू आसतना भुरग्याक आयले मरण। दिल्लीच्या पर्यटकाचेर मोर्जेत 3 जाणांनी केलो हल्लो उपरांत ताच्या गळ्यांतली भांगराची सरपळी घेवन फरार। 3गांकूय पुलिसांनी उखल्ले। जम्मू काश्मीराच्या कुपवाडा आणि राजौरी जिल्ह्यात आतंकवादी आड एन्काउंटर। दोघा आतंकवाद्यांक तंगधार एकल्याक कुमकारी वाठारात मारलो। भारताची दुसरी अण्वस्त्रवाहू पाणबुडी INS अरिगात S3 नौदळात। संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग म्हणटा भारतीय नौदळाची ताक वाढली। भारतातल्या विद्यार्थ्यांच्या आत्महत्यांच्या घडणुकांचे प्रमाण हुसक्याचे लोकसंख्या वाढीच्या दराक घालो फाटी। NCRBचो रिपोर्ट। उत्तर प्रदेशात मॅन इटर लांडग्यांच्या टोळयेचो धुमाकूळ। 7 जाणां उखल्ले। राना खाते आणि लोकांची सोद मोहीम। ड्रोनांचो वापर। 3 लांडग्यांक धरले अजून 4। मसुंडेत काम करपी 52 वर्सांच्या मनशान 12 वर्साच्या चलयेचेर केलो बलात्कार। बापायचे भलायके खातीर विधी करपाच्या निमतान चलये भरून अत्याचार। दोन 2024 हुरून इंडिया रिच लिस्टात गौतम अदानी पावलो पहिल्या सुवातीर। मुकेश अंबानीक घालो फाटी। अदानीची मालमत्ता 11.6 लाख कोटी। मालमत्ता 95% वाढली। कर्नाटक हायकोर्टाची उपमुख्यमंत्री DK शिवकुमाराक थाकाय। बेहिशोबी मालमत्तेचे केशीत CBI चौकशी चालू दवरूंक मेळची ना। CBI सुप्रीम कोर्टात। रिलायन्स जिओची ब्रेस्तारा 47वी वर्सुकी आमसभा। जिओ ब्रेन लॉन्च। जिओन फोन कॉल AI लॉन्च केले। शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते। सेन्सेक्स 82,428, निफ्टी 25,249।